विधानसभा वेंचणुके फुडले तयारे खातीर आम आदमी पार्टीचो मुखेली अरविंद केजरीवाल मंगळारा गोंय दौऱ्यार आयलो. आपाच्या कार्यकर्त्यांनी विमानतळाचेर मोठे संख्येन हजेरी लावून ताका येवकार दिलो. आज मेन म्हणल्यार सांजेवेळा पुरयेच्या ज्या फुडारी आसा बा विश्वजीत राणे हांचे पक्षांत आज प्रवेश आसा. काल ते 2 दिसां पयलीं ताणें घोशणा केली आम आदमी पक्षांत प्रवेश करचे म्हणून. सो अरविंद केजरीवाल ताचे जॉयनींग पोरया विधानसभेंत करतलो. थंय एक पब्लीक मिटींग आसतली. फाल्यां आमचे जे टॅक्सीकार भाव आसा, गोंयचो ट्युरिजमचो एक इम्पॉर्टंट भाग म्हणल्यार टॅक्सीकार, सो फाल्यां सगळे जे टॅक्सीकार आमचे भाव आसा तांकां इनवायट करता. दाबोली हांगा मिटींग आसतली, सगळे टॅक्सीकार भाव आसा तांचे जे इश्यू आसा सरकारान ताका प्रत्येक वेळार ताचें फसयलां पळय ताजो तोडगो करपाक फाल्यां सगळे टॅक्सीकार भावांक मिटींग आसा. मेन म्हणल्यार तांचो भितरचो इश्यू जो आसलो, सरकार म्हणटा पयली तांकां 11,000 भर मागीर रिफंड दिता. सो मागीर रिफंड येवचें ना खबर आसा सगळ्यांक. आनी इतलो कोविडाक ताजो धंदो कांय जावना, तांच्या खूब संकट आयिल्लो आसा. सो फाल्यां टॅक्सीकार सगळे भाव आसा तेवर मिटींग येता. केजरीवाल जो बोलताय वो करके दिखाताय. आज केजरीवाल परत परत ते गोंया येतात, ते गोंयकारां विशीं ताका आपुलकी तयार जाल्ली आसा. आज गेल्या 2 महिन्या पयलीं आमचो जो वोट शेअर आशिल्लो, गेल्या 2 महिन्या पयलीं आमचो जो वोट शेअर आशिल्लो तो 24% 22% आशिल्लो. आज आम आदमी पार्टीचो वोट शेअर 25% जाल्लो आसा. आनी म्हाका खात्री आसा इलेक्शन लागीं पावता म्हटल्यार आमी हो वोट शेअर 35% वयर व्हरतले. नवीन नवीन लोक पार्टीक जॉयन जाता, नवे नवे लिडर पार्टीक जॉयन जाता, कारण लोकांक कळोवन चुकलां की लोकांचें भविश्य, युवकांचें भविश्य, युवतीचें भविश्य आसा आनी गोंयकारां सगळें भविश्य जें आसा तें आम आदमी पार्टीक करूंक शकता म्हणून. हांवें पळय फाल्यां आमची 3:30 सुमार संतोशी माता देवळान मिटींग आहात. सर सीएम सर केजरीवाल येतलो आनी आमी सगळे टॅक्सीवाल्यांक इनवायट केले. आनी आमी आतां पळयता दाबोली एअरपोर्ट म्हाजे कॉन्स्टिट्युशन पडटा. टॅक्सीवाल्यांचे खूब प्रॉब्लम्स आहा, पूण ते बाबडे अंडर प्रेशर रावता, कितें पॉलिटिकली प्रेशर खूब आसता तेंचेर. ते इतले त्रासान आसतना तांकां कोण पावना म्हणून हांवें केजरीवाल सराक हांवें एक तांचो प्रपोजल दिल्लो. सो केजरीवाल सर फाल्यां तांचे वांगडा मिटींग घेवन एक डिस्कस करून बरें बीग एनाउंसमेंट कितें तरी तांचे खातीर गिफ्ट दितलो. आनी म्हाका विश्वास आसा की केजरीवाल सर जेन्ना प्रॉमीस करता फूल स्टडी करून येता. फस्ट ऑफ तो केन्ना प्रॉमीस करना. लायक आयज ताका तेणी जितले प्रॉमीस केल्या तितले प्रॉमीस दिले फूल फेल जाल्यार. आनी गोंयान जर आमचो सरकार येता जाल्यार आमी फूल तेजे प्रॉमिसीस फुलफील करतले. आनी जे जॉबलेस भुरगे जाले, भुरगीं चेडवां चेडे म्हूण, तांकां सगळ्यांक प्रायोरिटी बेजीसर फस्ट जॉबाचें काम करपाक लागले. आयज इतले फटींग आश्वासन गव्हर्मेंट दिल्या 10,000 20,000 नोकरी, पूण कांय दिवपाना आनी कांय जावचें ना तेंचे कडेन. इवन ते टॅम्पररी लेबर तांकां पेमेंट दिना, हें दिना. पूण केजरीवाल सर आप आदमी तो गव्हर्मेंट जाय गोंयान आनी जातलो शुअर तेन्ना आमी हे सगळे प्रॉब्लम सॉल्व करतले.